राखून तो रावलाय वोडास मोगांचो म्या सगळ्या रुपार लिपोन हजारा साय सदां राखून तो रावलाय वोडा मोगांचो म्या सर पडून तुका भक्तीन वंदिता निजा देवा तुका आराधिता सर पडून तुका भक्ती वंदिता निजा देवा तुका आराधिता दैवी काकुळत तुजी भोगली सौम्या आमी वेंगेन तुज्या घेतलाय पातकी आमी तरी सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां खुर्सा पर्यान सोम्या मोगतो केलोय आमचो वर्ते दयेन तुझे सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां निजा देवाक आराधिता सर पडून सोम्या तुझ्या मुखार तुझ्या पांया तळा आमी आसा सोम्या ह्या सकाळच्या वेळा बोबर बायतरान तुवें आमकां आपयलाय तुज्या वर्त्या मोगाक आमकां पायलाय त्या देखून भक्तीन आमी वंदिताव कष्टा वेळार भक्तीन गायली तुजी स्तुती भोगली सौम्या आमी तुजी सखत वर्ती कष्टा वेळार भक्तीन गायली तुजी स्तुती भोगली सौम्या आमी तुजी सखत वर्ती सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका आराधितां त्याच निजा देवाक आराधूंक त्या निजा देवा सांगता एक जावन जियोंक आमकां सकलोस्त तो देव त्या देवा सांगता एकपण आमी आपणावंक ह्या वेळाक जमल्या तुका आमी आराधन करता सोम्या तुका आमी ग्लाब दिता सोम्या वंदन आमी करता कित्याक आमच्या सांगता सदांच तूं आसाय तुज्या वर्त्या मोगान आमकां भरताय तुज्या वर्त्यान काळीज आमच्या खातीर तुवें सदांच उक्तें दवरिल्लें आसता तुज्या वर्त्या जिवितांत आमी वांटेली जाता आशेवन आयल्याव आमी तुजे ते समाधान करताय तो फळादीक आमचे हे आराधन आशेवन आयल्याव आमी तुजे ते समाधान करताय तो फळादीक आमचे हे आराधन सर पडून तुका भक्तीन वंदितां निजा देवा तुका
आराधीत हांव सर पडून तुका भक्तीन वंदीत हांव निजा देवा तुका आराधीत हांव. समेन सदांच आमचे सांगता आसो आमकां रातचो आमकां पसो ह्या सोम्या सांगात एक जांची येवंक आमकां मेळिल्लें वर्तें भाग आमी आज सकाळच्या वेळा घेतलां. असलें वर्तें भाग घेतलें आम्हा सर्वांक सोमी मोगान वेंगता कित्याक ताचे लागी आयिल्ल्या कोणाक ताणें पाटीन धाडूंक ना. कालिया तांणी तो पाटीन धाडिना. थोड्यांक आमकां मागिल्ले क्षणीत मेळना जावंक बरो, थोड्यांक मागिल्ले उपरांत मेळना जावंक बरो, थोड्यांक मेळनासर रावला जावंक बरो. बऱ्याक ते मेळच्या खातीर आनीक बरें मेळच्या खातीर देवान तें राखून दवरला जावंक बरो. त्या देखून सोम्याच्या वर्त्या आदारांची येवंक सदांच आमी पेसाडया. सोम्या सांगता निरंतर आमी मागण्यात एक जावया, निरंतर मागोवणी आमकां सदांच लाभच्या खातीर कितेंच आमच्या मोतींत ते नेगेटीव येवचें नाका. म्हाका तें दिवना, म्हाका हें मेळोना, म्हाका तें जावना ना म्हणलो एक शब्द आमच्या डिक्शनरी जावनो. सदांच म्हणटात आमी काणूडे आमच्या जिवीत म्हळ्यार डिक्शनरी जावन काणूडे जाय. हो ना म्हणलो शब्द आमी घेवनो जायते बडेन आमचें बरें जिवीत उत्साही जिवीत निरुत्साही करून घेता. सोम्या सांगता एक जावया. सोम्या मुखार आमी आसा आमचे तकले बागोवन सोम्याक अर्घां दिवया, सोम्याक आराधन करया, सोम्याक वंदिया. येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, येया नमस्कार करया, धन्या वंदन आमी करूया. येया वंदन करया, येया वंदन आमी करया, येया वंदन करया, धन्या. सगळे आमी बसया मोगाच्यान. सोम्याच्या आजारपणांत आमी आसा, मोगान आमी आयल्या. पाद्री पियो तेच प्रमाणे आपल्या हर एका जिवितान कितले कश्ट आयल्यार तो भियेल्लो ना. पाद्री पियोच्या जिवनांत कश्टा वयर कश्ट, पिडा वयर पिडा, दुखी वयर दुखी. पूण पाद्री पियो म्हणा लागलो म्हज्या सोम्यान दिल्लें तें सगळें हांव घेतालो. म्हजो सोमी म्हजे सांगता आसतना कसलें तें सफरींग म्हूण उरना, तें एक वर्तें दायज म्हाका जाता. त्या देखून थोडे बडी आमी अशें म्हणटा आसतना थोडे जाण म्हणटात बोवा परबायची रिंगां आमी दिता जावंक बरो कॅरींग शेरींग बॅरींग, पूण सफरींग आमी दिना न्हय म्हूण विचारतात थोडे. हांवें म्हळ्यार सफरींग इट इज अप टू यू. सोम्या सांगता आसतना आमकां सफरींग म्हणल्यार आसचें ना. कित्याक म्हळ्यार तें सफरींग सोमीत घेता आनी त्या प्रमाणे जियोंक आमी शिकल्या तर सफरींगांत आमी जियेची म्हण कांयच गरज ना. त्या खातीर आमी जिवनांत सोम्या सांगता एक जावया. सोम्याचें उतर आमकां बळवंत सकत आत्मीक जिवीत दिता. बळवंत सकत कित्याक तें उतर आमच्या मोतींत कसोवंक, तें उतर आमच्या मोतींत ग्रासून धरूंक, तें उतर आमकां यथेश्ट मापान बळवंत करच्याक. त्या उतरात वरी आमी जियेल्या तर आमचें जिवीत निरुत्साही जायना, उत्साही जाता. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा जिवीत दिवचें. देवाचें उतर जावन आसा सोम्यान म्हणल्या प्रमाणे तोच एक उतर. तेंचो उतर तो आमकां दिता आसतना आमच्या काळजान मनांत तो राज करता, तो जियेता. हांव न्हय म्हणटा सांपाव. आनी आमी तशें ताच्याच वर्त्या जिवितान वांटेली जावंक आयल्या हांव मोगाच्यान. असलें बरेंपण सोम्यान आमकां दिल्ल्या खातीर सोम्याक आमी आभार मानूंक जाय. हें उतर आमी आयकल्या पावना, मोतीन दवरल्या पावना, तें आमच्या काळजान रोमोंक जाय. त्या खातीर आमी म्हणटा आमच्या जिवनान केदाळ उलयता आसतना वी हॅव 3 levels: हेड लेवल, हार्ट लेवल आनी गट लेवल. जायते जाणांचे समस्या ह्या दिसांनी हेड लेवलाचे, फकत मोतीन चिंचे.
त्या खातीर थोड्यांनी म्हणच्या म्हाका कितें जाता म्हण कळीत ना, जायती चिंतना येतात आनी हे चिंता देखून म्हाका एंग्जायटी येता, म्हाका ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर स्टार्ट जाला. कित्याक चिंतपान मात्र आमी आसा. कितें आयलें चिंतलें भियेलें ताचे वयर ते योचन करून बसल्या. तें चिंतप ह्या देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी रोमन घेतलें तर जेजूची ते उतरां आमची जातात. जेजू आमच्या थंय जियेता. उतर कोणेय वचयत, उतर कोणेय मोतीन धरून बसयत, जाणवाय कशें आमी आपणयता, कशें आमी लौकीक संवसारांत युनिवर्सिटी शिकाप जोडूंक पुरो या आनी खंयचे खंयचे अनंताचे डिग्री जोडूंक पुरो जाय ते आमी आठोवन दवरता मोतीन. पूण आमच्या काळजांत रोमोवचें जावन आसा देवाचें उतर. तें उतर आमी रोमवल्या तर आमचे इमोशन्स, आमची भावना, आमचे उलोवणें, आमचे थंय आसचें तें धैर्य, आमी बगची ती कितेंय फूड करता आसतना, खंयचेय सिच्युएशन फूड करता आसतना आमकां आसचें तें कॉन्फिडन्स, हें सगळें देवाच्या आवडत्या उतरां मारिपात आमी करूंक शकता. आनी थंय जावन आमी मुखार वचून आनीक सर्तीक आत्मीक जावच्याक हें उतर आमकां आदार जाता. त्या देखून आमी थोडे फावटी आमच्या मोतींत चिंतचें आनी चिंतून रावचें. म्हाका कितें जाय तें मात्र हांवें चिंतचें. सोम्याच्या उतराची जाणवाय, सोम्याच्या उतराची शिकवण हांवें घेवन तांत बलिश्ट जावंक जाय. त्या खातीर जायते फुडें आमी म्हणटा आमी चड वासी जाय म्हणना, इल्लें देवाचें उतर वाचल्यार पावता. त्या उतरा वयर आमी संपूर्ण तरान आमच्या काळजांत जागोवन दवरूंक आसा. बरी मायेन सगळें जागोवन दवरलें. आयच्या दीस आमचें काळीज आपट सोम्या, आमची मोत आपट सोम्या, आमचें आत्मीक जिवीत आपट गट लेवल म्हळ्यार डिपर स्पिरिच्युअल एनर्जी. आनी केन्ना आमी फकत तकलेंत या आमच्या मेंदवांत काम करून सुरू करता गे ती सगळं तें मात उरता. ताच्या बदलाक आत्मीक तरान आमी पेटसो उजो जावंक जाय. आत्मीक तरान तो उजो पेटलो तर आत्मीक सकत बळवण जातली, सगळ्या कुडींत सरताली. आनी अशें आमचें कूड म्हणलें तें इंजीन सोम्याच्या सक्तेन बरोवंक आयच्या दिसा आराधनांत आमी आसा. सोम्या लागीं आमी मागया, आपट जेजू म्हाका आपट, तुज्या आमले रक्तान म्हाका तेलाय, म्हज्या जिवनान कितेंय उणेंपण आसा तें सगळें धुवन काड. तुज्या वर्त्या आमलीक रक्ताचें बळ म्हजें तें खोसोव दी. जेचे आमली रगत पुरोस मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमचें सगळें आसलें कल्मश काडून उडोवंक, आमचें तें असलें कपटीपण काडून उडोवंक, आमचें तें असलें मेळें काडून उडोवंक, आमचें तें असलें पत्की स्वार्थी जिवन काडून उडोवंक, आमचें तें असलें मोसर हगें. जायते वटेन आमकां एकामेकाक पळयला जायना, जायते वटेन एकामेकाचें बरेंपण आमी आशेना. हेरांनी वायट जायचें म्हण आमी चिंता, हेरांनी बरें जाल्यार आमकां मोसर जाता. असलें नाका जाल्यार मोसराची पाळान तो धुवन काडून दी. दुस्मान काय हगें आनी कोणेंय म्हाका कितेंय सांगल्यार म्हाका राग येता, म्हाका जायना. म्हज्या सेल्फ इमेजीक कितेंय उणेंपण जाल्ल्या बरें बगता. सोम्याच्या जिवनांत जायत्या जाणांनी ताका कितले खेळकुळां केली, जायत्या जाणां कितें कितें म्हळ्यार बेल्झेबूल जावन आयला तो म्हूण सांगलें. आनी त्या देखून वो एक खावगी म्हूण सांगलें. कितें सांगल्यार जेजू म्हणा लागलो. सोम्याचें देवाचें मिसांव करूं म्हाका ताणें धाडलां. सर्वेस्पर सांगात एक जावन हांव जियेता. आमच्या जिवनांत जायते फावटी कितें कितें सांगता आसतना भियेनाकात, मोगाचें न्हू रियाक्ट करूं वचनाकात. कित्याक जायते फावटी आमी रियाक्ट केल्ल्या देखून आमीच आमचें समाधान उगडोवन घेता. जांक परत थोडी इग्नोरन्सान तें करतात, जांक परत थोडी एरोगन्सान तें करतात. म्हाका एक जिद्द पडटा, हांवें तें करीत जाय, ताका सोडून वचो म्हणून. थोड्यांक कळीत ना, तांत मेळ्यांत लोळोन आसतात. तांच्या फाटल्यान आमी कितें वचूं जाय. तांच्या उतराक आमी काल जावन तांच्या उतराक वायट उतराक मोल दिवचें म्हण कांय गरज ना, डिस्टर्ब जायचें म्हण गरज ना. केन्ना गट लेवलाची आत्मीक सगत बळवण जाता ती तुज्या चिंतपाक ईट दिता. केन्ना तुजें चिंतपा आनी तुजी भावना एक जातात, ते दरवस्त मापान सोम्याच्या वर्त्या 7th एक जावंक आमकां आदार जाता. आपट सोम्या आमचे सगळे लेवल, हेड लेवल, मायंड, हार्ट लेवल, काळीज
आनी तशें गट लेवल द स्पिरिच्युअल एनर्जी स्पिरिच्युअल वायब्रेशन्स हें सगळें तूं आपूण नितळ कर आमकां तुज्या पवित्र तेलान ओलय आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत बरें कर. कोण सकडी पिडेंत आसात, कोण सकडी कश्टांत आसात, कोण सकडी वंदवणेंत आसात, कोण सकडी नानंतरचे त्रास भोगून आसात, कोणा सकडी आनीक आमकां मुखार वचूं जाय आनी आमचें जिवन बरें करी जाय म्हूण अत्रेगून आसात. दसल्यांची वर्ती आत्मी सगत वाडच्या खातीर आमी सोम्या सांगाता एक जावन गावया. पेज नंबर 106 C20. आपड जेजू म्हाका आपड आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. आपड जेजू म्हाका आमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार. पातकी स्त्रियेन तुका पावताना पडले कश्टल्याक तुवें बावटान हांव तुका सोम्या आजा पडटा पायान तळा तुज्या सर पडटा. सोमियो जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दुनिया जेजू जिणेन मोज्या सोमिया सदांच वाडोली. कुरपेची जिणेन मोज्या सोमिया सदांच वाडोली. आपड जेजू म्हाका म्हजी पिडा शिडा म्हजे कश्ट म्हजे वळवळे वळवळे सांगात सोम्याक सांगात तुमचे वळवळे ह्या वेळा सांगात. आनी सोमी म्हणटा हांव आसा हांव तुका गुण करो नितळ करो तुजे कश्ट वळो करूंक हांव आयला. कश्ट दिला न्ही हांव म्हजे लागीं म्हण आपयलो जेजू तस्सो आमच्या वर्त्या जिवनांत भागीदार जाता. जायते तुजो अनुभव आमकां जोडूंक तो फावो करता. जेजू आमच्या वर्त्या तेच मोगांत आमी मागता तेच मोगांत आमी तुजे लागीं विनंती करता. हयच्या ह्या नवऱ्याच्या वेळा ह्या आराधनाच्या वेळा मिसेच्या बलिदानाच्या वेळा हय काय ह्या एका रितीर तूं आमकां आपड आमकां नितळ कर तुज्या वर्ता मोगान भर नितळ निर्मळ जिणी जियो तुका लागीं सरो तुजे लागीं एक जावं आमचो संबंद बरो कर घेव. तुज्या रक्तमासाच्या वंदवण्यांत पयस सरो संवसारी लौकीक वस्तूंत पयस सरो संवसारी लौकीक वस्तूंचे मेतेरपणांत आमी संपूर्ण तातूंत जियेन आसतना सोम्या तुज्या वर्त्या उतरा वयर जियोंक आमकां शिकय. त्याच प्रमाणे आमच्या जिवनांत कितें येता म्हूण चिंता करच्या बदला आज तुजे सांगात आमी बलिश्ट जावन जियोंक जाय जाल्यार सहकार्य आमकां दी. आमकां कृपेन बर तुजे वर्ते आमली रगत आमचे थंय शेणय आमचे सगळे कोड सगळ्या कोडीन ताचे विश्वे आनी त्याच लेवल खंयच्या लेवलार आमी काम करत जावं बरो हेड लेवल जावं बरो हार्ट लेवल जावं बरो गट लेवल हे तिनूय लेवलां एक करून आमचे जीवन अपुरबायचें नंदन कर. सर्गा संसारासो दनी तूं जावन आसाय तूं आमचेर देणी आमचे देणे फाटलाव करूंक तुजो सदांच कालतेपणी बेसावानी बर मोजी जिणी. सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दुनिया जेजू मागण्या
जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो निवाळो सोम्या कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी आपण जेजू म्हाका अमोलित्या रक्तान म्हाका तूं केलाय गूण कर जेजू म्हाका गूण कर सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार आपण जेजू म्हाका सोम्या भुरग्याक आपण पिडे वळवळच्या आर्यका हॉस्पिटलाच्या कटल्यार आसा जांबरो घरांनी आसा जांबरो प्रायस आसा जांबरो तांचे वळवळे तांचे कळवळे तांचे एक्सरपण एकांतपण सगळे तो देवा ताका चला सांगात जाय तो आसा कर सोम्या वता जिवितान आमकां वाटेली कर सोम्या ह्या मोगान आमकां चड आनी चड मापान बर सोम्या हांगा आर्यका भुरग्यांचे तुजे आशिर्वाद आनी कितें ते आशेता तुज्या कुजे प्रमाणे ते आसा जाल्यार ते ताका दीस सोम्या आमकां तुज्या वर्ता मोगांत एक केलाय तुज्या वर्ता दायिसांत आमकां वाटेली केलाय त्या बरोबर आमी सगळे सगळे तो आमकां आमच्या जिवनांत भाव करताय कित्याक तो बरो देव तो आमकां बरें करचो देव तुका साध्य कितेंच ना सगळी सगळें तुका पिडा तांकां शिडा मोजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवार हालेलुया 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 सोम्या आमच्या मंगळा बापा तूं आमचो आस्रो जावन आसाय तूं आमकां पोशंदर आनी चडवंदार हर एका वेळा तूं आमच्या जिवान व्हरत्या मापान तूं राखता आनी बसताय चड आनी चड मापान आमच्या आत्मीक सत्तेंत आमी उच्चे जावच्या आत्मीक सत्तेचो उजो आमच्या थंय पेटय तो उजो संपवतार आमची काळसां मनां नितळ करून दी निर्मळ करून दी तुज्या व्हरत्या बेसांवांनी आमकां जियोन शिकय तुज्या वर्तेपणां आमी लक्षिल्ल्यान तुका पाटलाव करूं तुजे सांगता आसो केन्नाच खंयचेय कश्ट येयल्यार ते कश्ट म्हणलें की नाता तुजे सांगता आसतना ते कश्ट न्ही सगळ्या उतराणी करूंक तूं आमकां शिकयताय आमचे वजें हळू करूं तुवें आमकां आपयलाय आमचे कश्ट संपवन तरान पयस करूं तुवें आमकां आपयलाय जावं परत अनंत समस्या आमच्या भुरग्यांच्या आसात जावं परत नंतरची पिडा तांचे थंय आसा जावं परत जायती विधवळी तांच्या कुटुंबांत दसतात आनी असल्या वेळार सैतांची विधवळी संपवन तरान पयस करो हर एका कुटुंबाक आदार दी हर एका भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायक कालसां जियोंक हर एका भुरग्यांक जाय जाल्यार बरेंपण आपणावच्याक पाटी उलयन आसा पाटी उतर दिनासतना हावी धैर्यान जियेनासतना रावच्याक आमच्या हर एका भुरग्यांक तुज्या हातान दिता सोम्या तुज्या हातान दिल्या हर एका भुरग्याक राख आनी सांबाळ पुणशताव्याच्या हर एका भुरग्यांचे पैण बरें कर सोम्या खंय सकट ते पुणशताव्यात घे ते सकट ताका नवो अनुभव जावं दी तुजो अनुभव ते भोगोवंक सको दी खरो अनुभव भोगून आपल्या जिवान उर्जीत करच्याक फकत पुणशताक विजीट न्ही पुणशताक एक भेट न्ही पुणशताची एक ती भेट आत्मीक तरान वाडावळ जावच्याक आत्मीक तरान प्रेरीत जावच्याक आत्मीक तरान तांचे थंय नवें जावं बगच्याक ताका आदार जावं दी हर एका भुरग्या थंय ते देवा जावं वाडय सोम्या सोम्या तुज्या वर्त्या मोगान बरोवंक तुवें आमकां आपयलाय आमकां वोट घे आमची मती नितळ कर आमची काळजां निर्मळ कर तशेंच आमचे आत्मीक सगळ्यात वाडय आनी सडय तुज्या कृपेच्या जरीत आमी सदांच जियोंक जाय जाल्यार सर बरेंपण आमकां दी हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगच्या भाव भयणीनो पीटर अकबर म्हणलो एकलो पास्टर कालच्या दिसा उलयतना असं म्हणटा तूं मुस्लिम धर्माचो क्रिस्ती धर्म घेवन आज जायते शिकवण दिताय नान त्या थियोलॉजी केंद्रांनी तूं देवाच्या उतरा विशयान उलयताय जायती जाणवाय तुवें जोडल्याय आनी हें कशें जालें म्हणटाना तो म्हणटा इट इज नॉट पॉसिबल फॉर मी आपलें उणेपण म्हण न्ही आपलें कालतेपण इट नॉट पॉसिबल फॉर मी बट फॉर गॉड एवरीथिंग पॉसिबल म्हणटा तो फॉर गॉड एवरीथिंग इज पॉसिबल रोमाकारा बरयल्या पत्रांत उल्लेख करता म्हणटा
म्हणजे जिवनांत हांवें चिंतूंक नातिल्ले असर्या त्या देवान केल्यात आनी ही प्रिपेर्स द वे ही टेक्स मी आनी तो म्हाका व्हरता. जायते कडेन आमची योजना कितें म्हळ्यार आमी चिंतले बरी जायचें, हांवें गेल्ल्या बरी जायचें, म्हजें प्लॅनिंग. प्लॅन इज एवरीथींग ऑफ द लॉर्ड. ताच्या प्लॅनांत आसा. तर आमी जर बरो कित्याक तेचें प्लॅन आसल्यार सगळे जाणां समय सांगात येनात. फ्रिडम दिला, स्वतंत्र दिला. तुजें स्वतंत्र घेवच्याक तुका विसवण करूंक वाटो दाखयल्यात. जायते कडेन आमी बऱ्या वाट्यान वयच्या बदलाक आमचे वाटो वायट जाले जाल्यार आमी वायटा पळयतले. जायतीं जाणां तुमी बऱ्या वाट्यान येवच्या खातीर जायते देवस्पण आपणावन आसात. हर एक फुडें म्हळ्यार नव्याना घेवचें, आराधना घेवचें, त्या हर एक पवित्र कार्यांनी भागीदार जावचें म्हणटा आसतना काम ना म्हण न्ही. सोम्याचो मोग तो, सोम्याचो मोग अती व्हरतो मोग. त्या खातीर आमी म्हणटा क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटामचो. विसरोंक आमच्यान जायना. मीत मेर नातलोलो तो मोगाचो व्हरतो अनभोग एक पटी केलो जाल्यार ती मनशां उपरांत सोम्या लागीं धांवोन धांवोन येतात. ना तर आमकां आनी एक विसवण आसा. लौकीक संवसाराचें मेतेरपण, लौकीक संवसाराचे गरजो, लौकीक संवसाराचे प्रोग्रामां आनी संभ्रम आनी कार्यां म्हणटा आसतना आमी लौकीक संवसारा कुशीन समकोन ताका पयलें स्थान दिवन देवाचें कार्यां पयस दवरता. त्या देखून आज देवास्पणाचें कार्यां सोडल्यांत आत्मीक पुणशतां जावं दी, इगर्जे जावं दी, इगर्जेनी कार्यां जावं दी, युट्यूबार जावं दी, हर एक आमकां मेळटा. पूण त्या प्रमाणे आमची आत्मीक वाडावळ पळोवंक मेळना. कित्याक आमी फकत आयकोवचें जाल्यार जीर्ण करून घेवची न्ही. एकलो केल्लें वोंकोन वचत जाल्यार कुडीक कांय फायदो ना. तेच प्रमाणे आमी आयकोन मात बसल्या जाल्यार कांयच फायदो ना. देवाच्या उतराची आठवणी आमच्या काळजान जागोवन दवरूंक आसा. त्या देखून मोरी माय बलिश्ट तरान देवाचें उत्तर आयकली मात्र न्ही, देवाचें उत्तर तिच्या गर्भांत ते एक जालें. त्या प्रमाणे आमच्या कुडींत आमच्या काळजांत समी एक जावच्याक आमी मागोवंक जाय. आमचें जीवन बरें आपुरबायचें करच्याक, समेची रुसां केल्ल्यांक, तसो अनुभव केल्ल्यांक कंडीस जावन ती सोडून वचोंक तयार ना. तातूंत हांव पयस सरूंक तयार ना. त्या देखून थोड्याचे फुडें हांवें चिंतचें असो जाल्यार मिनिस्ट्री जावन आमी पयस घालें जाल्यार कशें जियोवचें काय. आसा जेजू आसा वय, पण तसले अवकाश आमकां मेळटात जाल्यार ते अवकाश वर्त्या तरान आमी आपणावंक आसात. देवास्पणाचे अवकाश जायते आसात. वाडावळ करूंक आमकां विसवण करूंक अवकाश आसात. त्या देखून सोम्याचो मोग आमी वर्त्या तरान समजोवन घेवचो. बावार्थ आमचे थंय वाडत जाय आनी बावार्थ आमचे थंय सदांच आमी गुंडायन व्हरून चियेत. फाटल्या दिसांनी आमी ते एक जाण आमचे रेतीरी टीम वेता आसतना पळयणार आसतना एकलो म्हणा लागलो तांकां जाणवाय दिवना. त्या देखून आमची जायतीं जाणां आज सोम्यातावन पळापळ घेवन नानंद धर्माक वचोन तांच्या सांगात आसतात. तांच्या सांगात एक जातात. टू लीव ए रिलीजन डज नॉट टेक मच टायम तांकां. पण आमकां कितलें दूख भोगता तांकां पळयत आसतना काळजांत ताका ताचें दूख मात न्ही. जायत्या जाणांक सांगलां तुवें तशें करचें, म्हाका मस्त दुखता. तर म्हज्या सोम्याक कितलें दुखोंक आसा, तुज्या सोम्याक कितलें दुखोंक आसा तें तांकां पडोन वचना. ह्या लौकीक संवसारांत अंधकार म्हणटा आमी, ब्लायंडनेस. ताका आनी एकलो म्हणा लागलो तूं जाणवाय मेळोना, तांकां शिकवण दिवना, तांकां तरबेती दिवना म्हूण सांगनाका. भावार्थ तांचे थंय ना म्हूण सांग म्हणा लागलो. भावार्थाची उणेपण तांचे थंय तांणी करून घेतला. भावार्थ तांकां दिला ताच्या आवय बापायनी क्रिस्ती धर्मान पवित्र सभेन. पूण तो भावार्थ तांणी गुंडाय करोना. त्या देखून खंयच्याय सायडी उडोवंक बारीक इजी. आमी पळयता राजकीयांत खंयच्या पार्टीक कशें जाय जाल्यार उडतात. त्याच प्रमाणे आज आमी कातोलिकां खंयच्या धर्माचो कोण मेळ्ळो जाल्यार खंयचेय चेडो मेळ्ळें जावं दी, कोण चेडो मेळ्ळो जावन मागीर आमी रिजान दिता. तें रिजान पोकळ मोगाचें न्हू, पोकळ. सोम्याक साध्य म्हणल्यार कांयच नातलें. तुज्या जिवनांत तुज्या सोम्याक तुवें वेंगोवन दवरूंक जाय.
थोड्यांनी मागीर जस्टिफाय हांव खंय सोण गेल्या हांव सोण वचोना सोण गेल्या सोण वचोना एका निजा देवाची भक्ती एका निजा देवाची मोग एका देवाची करी सगत आमी साकोवन आसतना अन्य देवाच्या रुपार नानंद तरान ओडण्यो नानंतर वंदवण्यो नानंतरचे आपलेशी आशा ह्या खातीर आमी आमचो बोवाड तोगडोन घेता प्लॅटफॉर्म तुका दिवना जावंक पुरो तसलो वाटो तुका दाखोवन दिवनान जावंक पुरो बोवाडतान सोम्या कडेन मागलें तर खंडीत जावन सोमी दाखोवन दिता तुज्या बोवाडतच नासतना तुवेंची येयल्यार खंयच्या सायडी वारें येता त्या सायडी वंदवन वेतात पण आज पडोन वचून आमी जस्टिफाय करता जायते जाण आमी जस्टिफाय करता तें जालें हें जालें तशें जालें अशें जालें जस्टिफिकेशन डज नॉट स्टँड त्या खातीर स्वामी म्हणा लागलो एका निसा देव तुज्या सगळ्या काळजान मनान तुज्या भक्तीन तुज्या जिवितान सगळ्या तुज्या आत्म्यान तसो मोग कर ताका सण वचनाका मोगाची भावना भयणीनो आमच्या जिवनांत सोम्याचो मोग सदां साकोवंक जाय म्हाका जाय चड आनी चड आमचें कुटुंब बऱ्या तरान सांबाळ सोम्या खंयची विदोळ येवची नाका खंयच्याय कारणा खातीर आमच्या पवित्र सभेत हांव पळापळ घेवची नाका थोडे मनीस आज कामा पुरतो मामा म्हणल्यार बरें उलयतात तेव्हाच बी ते आधुनीक संवसाराक घडचें म्हण कांय गरज ना आधुनीक संवसार आसचो तोच देव प्राचीन संवसार आसलो तोच देव आनी मुखेल संवसार आसचो तोच देव ताका कळीत आसा पोसूंक रोसूंक सांबाळूंक राखोन व्हरूंक पुडार विंचूंक पुडार दाखोवन दिवंक त्या पुडाराक आशिर्वाद घालूंक सगळें ताका कळीत आसा आमी खरें मस्तेन आमचें जिवन विबाडच्याक न्हय बऱ्या तरान जियोवच्याक पवित्र आत्म्याची सगत मागोन घेवया पवित्र आत्म्या आमच्या काळजान घेवया पवित्र आत्म्या आमच्या मोतींत घेवया पवित्र आत्म्या आमच्या गट लेवल दॅट इज स्पिरिच्युअल एनर्जी ती आमी पेटोवंक जाय पयलें ती पेटय जाय ती पेटली तर कोणेंय कितें सांगल्यार आमकां कांयच ती बोबडचो ना आमच्या एका निजा देवाक सोडून क्रिस्ताक सोडून आमी वयचे ना पेद्रो म्हणा लागलो खंय वचों सोम्या आमी खंय वचों सोम्या आमी आसा तुजे लागीं उतरां जिविताची यू आर द मेसाया द सन ऑफ गॉड तूं जावन आसा मेसिया खऱ्या निजा देवाचो पूत एकलो मास्तली फागी ताची सिंपल जाणवाय उपयोग करून कितल्या पुरबाय तरान सांगता पळय कोणा लागीं वचो आमी उतरां आसात तुजे लागीं जिविताची उतरां जिवीत दिवचें उदक जिवीत दिवची सकत जिवीत दिवचो तो जीव तुजे लागीं आसा जिवीत दिवचें तर रगत तुजें हरी एक आमकां जिवीत दिता सोम्याच्या वर्त्या जिवितान वाटेली जावया सोम्याचो मोग वर्त तरां करच्या सगळे आमी उबी रावया पवित्र आत्म्या सगत मागोन घेवया जाय मोगाच्या न्हू पवित्र आत्म्या सगत कित्याक तुमी पळयलें जाल्यार जेजूस म्हणा लागलो पवित्र आत्मा म्हजेर आसा ती बरी खबर हाडच्याक पवित्र आत्मा तुजेर आसा त्याच बरोबर तुजें जिवन बऱ्या तरान सांबाळच्या पवित्र आत्मा आमच्या हर एकल्याचेर निशेता तो पवित्र आत्म्या सगत आमी घेवंक जाय The Holy Spirit is with us. Holy Spirit is in us and Holy Spirit is on us. पवित्र आत्मा असल्या पावना ताच्या जावन आमचें जीवन परिवर्तीत जाय आमचें जीवन नव्यान रुपीत जाय पवित्र आत्म्या ये हर एका भुरग्याक सांबाळ हर एका भुरग्याक बळ तुज्या वर्त्या बरेपणान तुज्या वर्त्या जगतेन आमची कुटुंबां तुका समा सारकी जिणी जियो दंडळ वचन आसता ह्या संवसाराच्या लौकीक बेतेरपणांत नानंतरच्या जाणवायेन बुद्धवंतकायेन आमी तडबडीन तुका सोडून गेले जायते सन्निवेश निदर्शनां आसात त्या देखून आमची रिजानां पट्टू रिजानां आसात कित्याक कशें आमकां जाय तशें आमी वंदवता तुज्या सांगता आसतना तुवें म्हणलें उतरां
जे सगळ्या सक्तेन एका निजा देवाक सोड दुसऱ्या देवा देव तुका ना, तो देव तुका ना. त्या देवाचे अर्थ मोग करच्याक आनी एकामेकाचो अर्थ मोग करच्याक आमकां आपयला. त्या पळयतात सगळ्यात आमकां वाडोव दी आमची स्पिरिच्युअल एनर्जी, आत्मीक सकत, द स्पिरिच्युअल वायब्रेशन, द गट लेवल एनर्जी, लेट इट बर्न. पेज नंबर 138 D6. देवाच्या पवित्रात्म्या वय पवित्रात्म्या मोजे सगळ्या भुरग्यांचे देवोनी या वेळार तुझे वरती आशीर्वाद घाल. कितें सकट त्यांची चिंता आसा, कितें त्यांची योजना आसा, कितें सकट त्यांची मोगडां आसा, कितें सकट त्यांचे भावना आसात, कितें सकट त्यांचे आत्मीक जडाय आसा, आत्मीक गटाय नासतना पावडताची ड्युटी आमची आनी की संपूर्ण पेटोवंक ना तर पावडताची ड्युटी पेटोवंक त्या पावडताक थीर रावोंक जाग गरज पडले तर सगळे म्हणजे सर्वस्व हांव सम्या दिवच्याक तयार जावच्याक सम्या तुज्या पवित्रात्म्यान आमकां बर. देवाच्या पवित्रात्म्या आमचेर देवोनी देवाच्या पवित्रात्मा मागा, पवित्रात्मा सगळ्या मागा. तो पवित्रात्मा आमच्या थंय आसतना कांयच सुणे पडना. कित्याक सम्यान म्हणल्यार आसा पवित्रात्मा सगळ्या तुमच्या थंय आसा, सगळें तो तुमकां शिकयतलो. देवाच्या उतराची जाणवो आई आनी ताचे शिकोणदार जावन ताचो अर्थ तुमकां कळीत करतलो. तोच तुमचे वाटो नितळ करतलो. मत्याच्या त्या संवसारच्या विदोळींतल्यान तुमकां पयस रंगो आदार दितलो. दैरान ताका पुड करूंक तुमच्या सगळ्यांत तो जियेतलो. तुजें सगळें जिवीत ताचे तो घर घेतलो. पवित्रात्मा ही आमकां देश भलायकी बरेंपण ते आमच्या काळजाचो उजो आनी ते आत्मीक स्पिरिच्युअल तान आमच्या थंय आनी की उपसोदी चड आनी चड मापान द गट लेवल बी एक्टिवेटेड, द गट लेवल डॉर्मंट स्टेज बी completely driven and broken at this very moment. Jesus, we call you. Jesus, let us that spiritual vibrations beat for one another. म्हणजे ते आत्मीक सगळं म्हणजे ते असले ते स्पिरिच्युअल वायब्रेशन हर एका भुरग्याक मेळोवंदी, हर एका भुरग्याक ते आसलेले वायट पयस दवरंदी. नांवान उतरान मात नाही, तेजे जिवनात, तेजे चिंतान, तेजे भावनात, तेजे आत्मीकपणान सगळे तुजे वर्त श्वास समी जावच्याक सम्या तूं आमच्या सांगता राव. पवित्रात्म्यान आमकां बर वर सम्या बर आनी पवित्रात्म्या ये लास आमचे ते असले उणेपण, लास आमचे ते असले स्वार्थ, लास आमचे ते असले कठीणाय, लास आमचे ते असले ते वडपण, लास आमचे ते असले उणेपण सगळे लासून काड. अविधेय जाय नासतना तुका खरेपणान तुका वळखून घेव, तुज्या एकल्याची मास सेवा करो. खंयच्याय अन्य देवाक आमी बली जाय नासतना खंयच्याय अन्य देवाच्या लोकांक लागीं एक जावन आमच्या तुज्या परत्या मोगात हांव आमी पयस मेकळे जावंक आमकां सोडिनाका सम्या. आमकां तूं जाय सम्या जाय आनी आमकां तूं सदांच समजे जगता तूं राव सम्या. तुजें आसरपण आमकां जाय. आमची कळसां मोना एक जावन जियोंक तूं आमकां जाय. आमचेर देवोनी एक घडीभर सम्या थंय दिश्ट लायत. जें कितें सम्या आमकां दिता, जें कितें सम्यातून आमकां घेवंक आसा, जें कितें सम्याचो आनी म्हजो संबंद खंयच्या तरान रुपीत करूंक जाय. भावार्थांत सदांच एक जावन घडपा वरी म्हजो भावार्थ वाडोवंक खंयच्याय दंडवणेक हांव वळख जालो आनी जाली जाल्यार, खंयच्याय कश्टा वळवळ्याक वळख आनी वळख जालें जाल्यार सम्या सांगता आसतना सोमी ताचे वयर उतरणी करूंक आमकां शिकयता. त्या देखून ताणें म्हणलें उतरां कोण म्हजे थंय येता ताणें चिंतचें नाका ताका सुखता सुपत्तिगे मेळटालें म्हूण. कुरीस वोवूं दी, म्हज्या फाटल्यान येवं दी, आपणाक इन्कार करूं दी, आपणाचें जिवीत सम्याच्या वर्त्या जिवितांत एक करूं दी. तशें वर्त्या जिवीत जियोवच्याक दिमे आमी पडया, आशिर्वाद आमी घेवया. सम्या सांगात एक जावन आमी गावया.
Yediavoda sacramenta sastang naman koroya purvilyatya rupa badlag novyo riti adarya solvon becha askat vishwang bavartache bol divya जशे बापाक तशे स्फुटाक उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सासना सासना एका स्थाळ्याक हरसिताव तुका दोगांच्या स्पिरिटाक समासमी नावाडताव आमेन. Paghiwon Padre Pio Bapa प्रकाश बरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखील तुझ्या आशिषीचे ते दुर्बळ वाटेन विधेयपणाचो पर्वत सोडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरितान जियेव सदा कुर्साचो पुरो जोडलोय भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश बरी ख्रिस्ता सारख्या आमचे पासोत माग बापा सलच्या कामी देखीन तुझ्या संपियो आमा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसवण्यात आम्ही फौजांचे खातीर देवा तुवें कापुजीन याजाक संपाद्र पियोक तुज्या पुताच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचे वर्तें भाग पावो केलें तुजे विनंतेन कितें हांव वत्रे करून मागतां करपा दया कर आनी चड जावन जेवच्या मनांत एक जावन जियेवची आनी ताच्या जिवानपणाच्या महिमेन पावची करपा तूं आमकां पावो कर महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलां म्हाका आनी तुमी घेतल्या सदां आनी तुमकां मेळटलें बडय आनी तुमकां उक्तें जातलें आपलें हांव बडयतां सोदतां आनी मागतां आनी तें म्हाका मेळचें कर पाद्रीपेच्या वर्त्या मजतीन जायते जाणांनी मागोवंक आमच्या कृपा मागल्या लुसी बाई तिच्या पांयाचे एम्पिटेट तिजो एक पांय कातरला ताका जाय जाल्लो आर्टिफिशियल पांय बसोवच्याक तें आसली सूद गूण जावच्या खातीर मागोन आसा दोमनीक कठीण ना ताका उस्वास काडूंक जायते कश्ट जाल्यात तो मागोन आसा आनी ते उस्वास काडचे ताची कितें सगळी काळजान ती दूख आसा ती सगळी पयसरोंक ताची काळीज बऱ्या तरान काम करच्या खातीर तो देवा लागीं कृपा मागोन आसा लियो आपल्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण हाडच्या खातीर मागोन आसा मार्शल
आपले जीवन आपले जायते केसी सगळे कान म्हणजे जीवन पिडा जावन आसा हे सगळे एका तरेचे अंडरस्टँडिंग त्यांच्या जिवनात येवन ताच्या बायलेन आनी त्या भुरग्यांनी सांगाता मेळोन कितेंय एक वित्यार्थ करूंक जाय ते करपा ते मागोन क्रिस्तीन तिच्या पेंगटाची दूख तशेंच आग्नेस तिच्या पांयाची सूज ही सगळी गूण कर सम्या म्हण मागता आसतना अलैका म्हणल्यार भुरग्याक बऱ्या मोतीन मोतीचें समाधान दिवच्याक बरें करना ताणें शिक्षाक जाय जाली करपा आमी मागया हे न म्हणल्यार भुरग्याक परबाचें काम मेळचे खातीर तें त्राकोन आसा देव ताका जाय जाल्यार बरें काम दिवन दी पाद्रे पियो वच तुका आसलें तें गिफ्ट कितल्याच जाग्यांनी तो वचोन 40 जाग्यार आसची ते एक वर्तें देणें तुका आसलें जाल्यार भुरग्यांक जाय ती कामां दिवच्या बरें इंटरव्यू तांकां येवच्या इंटरव्यू बरें करून पास करून तें काम बऱ्या तरान तांणी मुंदासून व्हरच्याक तांकां तें फावो कर म्हण आमी मागया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकें येवन तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिया कृपे बरेले समजे सांगता आश्रय आमता तूं सदैव सदैव पाळ तुजे कुशें जेजो देवाचे माया पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक स्वता सदा सर्वदा आमेन चेच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेता हे म्हज्या जेजो तुवें सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुवें मागल्या म्हजो सर्गेचो बाप तुमकां दितालो आपले बापा कडेन तुजें मागता तें म्हाका पाव कर मॅक्सी म्हणल्यार एकलो पाव जायत्या देवस्थानांत कॅरिझमॅटीक आशिल्लो ताका आतां ताच्या कुडींत जायतें उणेपण आसा पिडा लागभग कॅन्सराची ताका आयल्या मागता तो म्हणटा कित्याक देवान म्हाका अशें केलें म्हूण हांव विचारिना देव म्हाका गूण करतलो म्हणल्यार त्या बरवशान तो मागोन आसा ताचे खातीर आमी आयच्या ह्या दिसा विनंती करून मागया जानेट ताच्या कुडींत आशिल्ली पिडा गूण करच्या खातीर अमित आल्बर्ट आयरी हांचें कुटुंब बऱ्या तरान मुखार वचे खातीर लॅन्सी आनी लविना लॅन्सीन ताच्या जिवनांत बगचे ते कश्ट संपून तरान काण उडय लिना ताका ताचें ताणें काम करता आसतना कसली दोशी नासतना ताच्या जाग्याची इत्यार्थपण ताच्या तेरान कर दिवच्या खातीर तें मागोन आसा तशेंच सचिन सुनील आनी सुरेश आनी आशेंचो तो जागो आनी तांच्या घरांत जाय जाल्यार समाधान ताका दिवच्याक सम्या कडेन आमी विनंती करून मागया फ्रँकी मेनेन जॉनाक एक बरें काम मेळचे खातीर आयर्लंडांत मागोन आसा तशेंच देवाच्या वर्त्या मोगांत येट्टो आनी ताच्या बायलेचें प्रस्तुतपण बऱ्या तरान जावच्याक तो मागोन आसा सिसिलिया तिचो जागो बऱ्या तरान बेगीन विकोन वेच्या खातीर ती राखोन आसा त्याच बरोबर जायतीं जाणां आमची तेसां कडून आमी हांगा आयल्या ती तेसां पाद्रीपेच्या वर्त्या मजतीन आमी मागया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिया कृपे बरेले समजे सांगता आश्रय आमता तूं सदैव सदैव पाळ तुजे कुशें जेजो देवाचे माया पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक स्वता सदा सर्वदा आमेन जेच्या पवित्र काळजांत तुजेर हांव पातयेता ये म्हज्या जेजो तुवें सांगलां सतत हांव तुमकां सांगता सर्ग आनी संवसार सरत पूण म्हजी उतरां सरशिनात आतां मागचें तें म्हाका लाभतलें म्हूण खंडीत बरवसो म्हाका आसा आनी शाणेंच आराम केल्लें तें बिझनेस बऱ्या तरान वेचाक फ्लोरिनाक ताच्या गर्भांत आसलो फायब्रॉयड थंय स्तब्ध जावच्याक आनी भुरग्याची वाडावळ बऱ्या तरान जावच्याक जॉय आनी प्रिया लियो आनी चीना हांकां भुरग्यांचें देणें लाबोवन दी म्हणून आमी मागया रीण फारीक करूंक आदार बायलेची पिडा गूण जावच्या खातीर आदार स्कॉलरशीप UK युनिवर्सिटींत मेळच्या खातीर आनी UK विजा मेळच्या खातीर पाद्री लागीं विनंती केल्या पाद्री येवन त्या भुरग्याक UK वचोंक आदार दिल्ल्या खातीर ताच्या आवय आतां शिक्कें पयलें येवन देवाचो उपकार बावडी लागली पाद्री पियो तुका अर्घ आनी होगळाप देवाचे वरते कार्यां त्या भुरग्या तरी जावन दी म्हूण आमी मागया एकल्याचो जागो आनी बांदिल्लें घर विकोन असो एकल्याचे कश्ट पर्यार जावच्या खातीर
एक भुरगो पायलट जावंक ट्रेनिंग घेवन आसा ताचें ट्रेनिंग बऱ्या तरान मुखार वेच्या खातीर मागोवन आसा आनी एकलें भुरगें जॉर्जियांत शिकोवन आसा मेडिसीन आनी ताणें बऱ्या तरान आपलें शिकप संपोवच्या खातीर ताका थंय जाय जाल्यार समाधान दिवच्या खातीर UK वचोंक एकलो भुरगो आपलें पैण तयार करनासा ताणें बऱ्या तरान वचून पावच्याक ताका आदार दी म्हणून मागोवन आसा ते एक जाण भुरगे इंटर्न करनासात गोंयांत हॉटेलांत तांकांय बऱ्या तरान शिकोवंक ताणें कितें सकडी तरबेती दिवन आसात ती मोतीन घेवंक आनी कळमीत नासतना वर्त्या मापान बरें सेवा दिवच्या तांकां पावकर मागोवन आसात दोगे भुरग्यांक सारकें उलोवंक येना तांकांय उलोवंक पावकर प्रेसिला इक्लेसियेचे मेमोरी पावर पार्टी येवंक तशें डॅनियल आनी डॉमिनीक दोगा भुरग्यांची अलर्जी कोंकणी शेळ गूण जावच्या खातीर आनी तांकां जाय बरी भलायकी दिवच्या खातीर एकल्याचे विक्टर पिंटोचे जागो कशें अडकळनासान डील जावच्या खातीर MRPL जाग्यार जावन आशिर्वाद घाल म्हण मागता आनी तशेंच सगळें बरेंपण जावच्याक वाडतकय बँकाचें लोन आसा तें संपूर्ण ताणें फारीक करच्याक मागोवन आसा लुसी फेर्नांडीस नी जॉयंट पांयाच्या गांठीची दूख आसा ती बऱ्या तरान गूण जावच्या खातीर ती मागोवन आसात जायते संभ्रम आमच्या कुटुंबांनी आसूंक बरो मोगाच्यान त्या संभ्रमांत जायते देवाचो आदार आनी आत्मीक सगत वाडोवन दी आनी सगळ्या आमच्या क्रिस्ती परचे बसत पाद्रे पियो लागी आमी मागया ताका आसलें तें बाय लोकेशन गिफ्ट यूज करून दी कोण सकडी नाका जाल्यार अन्य जातीच्या कडेन एक जावन आमच्या देवाच आनी आमचो बोवार्थ सणून वेतात तसल्या खातीर आमी मागोवंक जाय मोगाच्यान सही घालन आज कितेंय केल्यार जाता म्हणलें एक चिंतप आमच्या थंय आज आयिल्लें तें चिंतप आमी स्तब्ध कर आमच्या देवाचो अर्थ मोग करूं आमच्या देवा सांगात आसूंक तो बोवार्थ घट करूंक आनी अखंड मापान आमी तो चलोन व्हरच्याक त्या बोवार्थाची तेणी आमच्या अर्यकल्या क्रिस्ती बोवार्थ थंय रोंबय पाद्र पियो वस्तांची काळजां केजले ते हाका जाले संबंध ताणें रचल्या तर ते सगळे संबंध काणगल आज जायते आवय बापायचे वर्ते हुस्को जावन आसा म्हज्या भुरग्यां थंय गेल्यार कितें जातलें म्हजो भुरगो हांगा गेल्यार कितें जातलें कित्याक त्या बोवार्थाची गुणाय आमी दिवना फकत लौकीक जाणवाय मात्र आमची वाडल्या त्या देखून पाद्र पियो तुजेच त्या वर्त्या जिवितांत करो मोग केल्लो सोम्यासो हर एका भुरग्यांनी सोम्यासो मोग करूंक आमकां हातूंत शिकय आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पत्कां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिया कृपे मरले समजे सांगता श्रेम तो सदैव सदैव पाळ जे गुशें जेजो भगवंती मरिये देवाचे महिमा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्याक स्वता सदा सर्वदा आमेन जेच्या पवित्र काळजा ये जेच्या पवित्र काळजा कष्ट केलं ते दाया दाखयन रावचे तुका साथ आमचे निर्भागी पात्यांचे तुजी काको दाखय तुजी आणि आमची मोवाळावे मरियेच्या दुखेस्तणी दुलभी काळजा मारिपात आम्ही तुझे लागी मागची कृपा तू आमकां लाभय नामारे काकुतीचे माये नामान आमच्या जिवा अमृताने भरोशा तुका आमी उलो मारता आमी परदेशीचे बळकां या दुखाच्या कोणात आसता अस्कार उचका सोण आमकां करुदां करता तर तो आमच्या सगळे ते तुजे काकुतीचे तोळे आमचे परते आनी ह्या परतेचे उपरांत तुजे कुशें सदैव पाळ जेजो आमकां दाखय हे दाळी हे मगळी हे दुलबी ओंकार मरिये समजुजे जेच्या पस्क्या बापा संपियो देवाच्या मोगान पेटलेल्या संपियो हांव बापाय कालतो जावन चियेल्या संपियो कश्टांवरान तिरासन सांबाळिल्ल्या संपियो फ्रांसियासीच्या पाटला उदारा संपियो कपजीन वर्दीच्या अलंकारा संपियो सुमेच्या पाशांच्या गायांनी नेटयलेल्या संपियो एकरिस्तदे भक्तीन भरलेल्या संपियो कुंसाच्या सक्रामेदा मुखार बापाची काकू दाखयल्या सांपियो विधेयपणाच्या आदर्शा सांपियो मागण्यान तिरासान सांबाळिल्ल्या सांपियो तुझ्या शांतीपणान कालतो जाल्ल्या सांपियो सोर या जगाक आदर्श जाल्ल्या सांपियो आत्म्याच्या बाचो खातीर वाव उरल्या सांपियो पिडेस्तां भलायकेच्या दायज
आयजा संप्यो गरजे वचांक तक्षण पावच्या संप्यो तुकोलो मारतल्यांच्या बरोशा संप्यो आमा समेस्तांच्या आदारा संप्यो आमा बसत विनंती कर हे देवा तुझ्या सेवका संप्यो समर्पित जिणे गापोणे दिवन विवेद करपे देण्याने भरले आणि बघन प्रांसी आसीच्या शेतान क्रिस्त या जगदार मागलोय तुझ्या मागण्या आणि पण्यावरवी आम्ही आमका पाव झाल्या बेसांती रसणे रावून क्रिस्ता सक्सीचा जाऊन चिओ आमका तुझ्या कृपे देण्याने भर म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमका आशीर्वाद दियो आणि तुमका सांभाळो आमेन सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर पांगो आणि तुमची दया करो आमेन सर्वेस्पर तुम्ही संप्योचेर दवरिल्ले भक्त मानून घेव आणि तुमचे मागणी फळादीक करो आमेन आणि जर पदवे दाते बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन Page 38, Kantar A53. बापा समोर सर्वे आम्ही एकठांय जाल्याव भक्तीन आणि मानान उतार ते आयको आमकां समर्पण पवित्र बलिदानान येया गाव्यास एकाच ताळ्यान उल्हासून प्रियेक देवा गीता गायन आणि अर्घां दिव्या ताणे केल्या सरुपकारा मुगेच्या बाबेने बोव आपरबायस आणि मोगासो स्वागत तुमकां मिसच्या बलिदानाक संपाद पियो मारी पात आम्ही मागली जाय तिथे समाधाने संपूर्ण केल्यान आधुनिक काळार पॉवरफुल सेंट म्हणून आम्ही संगीत कित्याक जायतीं जाणां आजुनूय म्हणटात पाद्यप्यो कडेन विसरले आमकां ताणें ना म्हणोना आणि म्हजी खरी भक्ती तितलीच आमी ताचे कडेन मागतना तो आमकां केन्नाच ना म्हणचो ना कित्याक ताच्या जिवितांत जायतें बरें केल्लो ताच्या शांतीपणांत आमकां बरें तो करत आसा मिसा ह्या बरी आसात अंजली नरोना आणि बर्नार्ड नरोना आणि सगळ्या सरल्या बावड ताच्या कुटुंबा बस सरल्या आल्मा पसत मीस दिता ऑलवे नरोना आणि कुटुंब अर्घां बलिदान दिता ऑलवे नरोना आणि कुटुंब संपियोग अर्घां बलिदान शार्लेट कुटिना हेनरी मेंडोन्साच्या आत्मगती विनफ्रेड पिंटो प्रिन्सिटा फेरावो हाच्या प्रत्येक पसत आमी मिसाच्या बलिदान मागचें अर्घां बलिदान ऑनिल डिसोजा तेरेसा डिसोजा आणि मास्टर डिसोजाच्या आत्मगती ऑस्वाल्ड डिसोजा मीस दिता आल्बर्ट आणि मेरी लोबो हांच्या आत्मगती लिना डिसोजा संपियोग अर्घां बलिदान रोनाल्ड लविना लोबो अर्घां बलिदान सेंट लॉरेन्स एंटनी आणि एरन संपियोग अर्घां बलिदान सिरिल फेर्नांडीस तशेंच संपियोग अर्घां बलिदान सल्मा डी पावला आणि कुटुंब संपियोग अर्घां बलिदान अप्रोचिन लोबो रेमी डिसोजा आणि सरल्यास बावडत्या पसत लिओ आणि लिना डिसिल्वा आणि कुटुंब सर बावडत्यांचे वर्ते मागणे एक करून खंड तरान सोम्याक मानून घेवंक समस करून मोग करूंक सम्या आमकां आदार दी म्हूण मागून पवित्राच्या नांवी मिसाचें बलिदान माया मोगान आतां आमी आरंभ करुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो क्रिस्त दय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो खरी भक्ती करूंक तुमी आयल्यात देवान तुमकां आपयल्या आपोण तुमी घेतला खंडी जावन देवाची वर्ती आपुरबायची मोवाळ्याची मोगाची दिश्ट तो आमचे सोरोन आसा कित्याक देवाक कळीत नातिल्लें खंयचेंच ना त्या देखून आमी आत्मीक तरान वाडावळ जातना देवाक लागीं सरतले हांव देव सांगता एक जातले हांव त्या खातीर देवाचें उतर जेजू बोव आपुरबाय तरान सांगता जो कोण तें उतर आयकता आपल्या काळजांत आनी मनांत घेता आणि त्या प्रमाणे आपली जिणी मांडवळ करता तो आपुरबाय तरान ताणें तेचे योजनांत भागीदार जाता
योजन देवाचें संपूर्ण करचें ताणें आमी आमच्या भागीदारपणांत ताचे सांगात एक सावया. सांग बरो तडबडी आमी उणेपण बगलां. सांग बरो तडबडी देवाचो व्हरतो मोग करून आमी सकनो. सांग बरो आमचो पावार्थ दिल्लो तो आमी होगडोन घेतला तडबडीन अनंत दर्जा विधवळीक आमी कळीत आसून गे कळीत नासतना गे सांपडल्या सोमे कडेन बगसाणें मागया खरें काळीज उक्त्या ताका सांगया वय सोमे आमी चुकोन पडल्या वय सोमे आमी तुज्या थांब पयस केल्या वय सोम्यान अनंत दर्जा विधवळीक आमी बली जाल्या नानंत दर्जा वंदवणेक आमी वळख जाल्या सैतांच्या नाडणेक आमी पाळो दिला तर सोम्या बक्षी आमकां म्हण सांगता म्हणया हांव पातके सर पदता देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी हांव सरून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत सरून वायटात आनी बरें सणून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून सदांच समकाळ बरी सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं विनाती करात म्हण प्रार्थना मागता. सरपदता देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सौम्या काकूत कर सौम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सौम्या काकूत कर सौम्या प्रार्थया. सरपदता आमच्या मंगळा बापा सांप्योच्या वर्त्या बगयनपण आत्मी सगत आमी सागच्या घ्या वर्त्या देवासपणान बगयता जाल्या ताच्या वर्त्या विनवणें जायते जाणांची पिडा कोण जाल्या जायते जाणांचे उपकार तांकां मेळ्ळ्यात त्याच प्रमाणे आमी तुज्या वर्त्या जिवितान वाटिल्ले जावच्या कर सम्मान जोडच्या आनी तुवें दाखयल्या त्या मेटांनी आमचे वाट संपूर्ण तरा मुखार व्हरच्याक आमकां पाव कर. आमी मागता आमच्या समज पुता जेजो क्रिस्त वरवीं तो कर देव तुजे पवित्र आत्म्याचे एकपणाची आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसाप. भावा भयणीनो हरेक याजक दिसपडतें आपलें मणयारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तेंच बलिदानां भेटयता तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला आनी आपल्या दुस्मानाक देव आपल्या पांयांची मणई कशी करतलो तें पळोवंक राखता. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणें ससनाचे संपूर्णकायेक पावयल्यान हाचे विशयेन पवित्रत्म आमकां साक्ष दिता. पयलें तो सांगता त्या दिसा उपरांत तांचे लागीं हांव एक नवो सल्लो करतलो म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या अंतस्करणांत हांव म्हजे नियमां घालतलो आनी तांच्या मनांत हांव ती बरयतलो. उपरांत तो म्हणटा तांची पातकां आनी तांच्यो खोट्यो करण्यो हांव ह्या फुडें उगडासाक हाडचो ना. पातकांचे बोगसाणें मेळचें जाल्यार पाप काडचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें? देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनाक याजक तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनाक याजक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पोरान सांगले बस तूं म्हज्या उजव्याक पाडाव कर तुज्या वैरीं तुज्या पांयांतळा हांवें घालीसर. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे सासनाक याजक.
तुझे राजवडकेची पदवी सियोनातावन सर्वेस्पर तुका दितलो म्हणून तुझ्या दुस्मानावयर राजवड चलय. तू मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे शासनाक याजक. पवितळार तुका पदवी लाभलेल्या दिसा तुजी परजा संतोषान तुजे सेवेक लागतली. फांत्याच्या दोवा बरी हांव तुका जल दितलो. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे शासनाक याजक. तूं मेल्किसेदेकाच्या वर्गा प्रमाणे शासनाक याजक. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. बी म्हळ्यार देवाचे उतार आनी ख्रिस्तीयेक ओंपी. जाका तो मेळटा तो शासनाक बाळटा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामाक प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभार्थ. महिमा तुका सोम्या. आणि परत्यान सरोवराच्या वेळेर जेजू शिकोवन दिवंक लागलो. ताच्या भोंवतणी व्हड एक लोकां जमो एकठांय जाल्लो आसता तो उदकांत असलेल्या एका मासवार सोडून बसलो. लोकांचो जमो उदकाची देग पर्यंत तडीर रावलो. तेदवा ताणें ताका सभा संगती ओपारींनी शिकयलो आनी आपल्या शिकवण्यान ताणें म्हळें, आयका, एक ओंबी ओंपोवंक बायसन गेलो. तो ओंपता आसतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड मातयेन आसलेल्या कडपी सुवातेर पडलें. हांगा वयल्या सर माती आसलेल्या वरवीं तें बेगीन सिकेरलें. पूण सूर्य उदेवन येतास तें करपलें आनी ताका पाळां फुटोंक ना आनी देखून तें सुकोवन गेलें. हेर थोडें कांट्या झडकुटां मदें पडलें आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताणें ताका चिरडून मारलें. अशें ताणें फळ दिलें ना. हेर थोडें बऱ्या सुवातेर पडलें. थंय तें किरलें, वाडलें आनी फळ दिवंक पावलें. थोडें 30 वांट्यांनी, थोडें 60, थोडें 100. शेकितो म्हणालो, आयकोंक कान आसात तो आयको. उपरांत जेजू एकलोच आसतना 12 जाणां सवें ताच्या सांगात्यांनी आसलेल्यांनी त्या ओपारीचो विवार कितें म्हण विचारलें. जेजून तांकां जाप दिली, देवाच्या राजाचो गूट तुमकां उक्तो केला. पूण कोण भायर आसात तांकां सगळी शिकोवन ओपारींनी दिल्या. अशें ताणें पळयल्यारय तांकां दिसचें ना, ताणें आयकल्यारय तांकां समजोवचें ना. ना तर म्हजे थंय ती पाटी परतती आनी तांच्या पातकांचे बोगसाणें जोडती. उपरांत जेजून तांचे लागीं म्हळें, हे ओपारीचो अर्थ तुमकां समजना मू? कशें तर आसल्यार सर ओपारी तुमी समजतल्यात. ओंपी कितें ओंपता तें देवाचें उतर. मेरेर पडलेल्या बियां बरी जावन आसा तें हें. तांणी उतर आयकतच सैतान येता आनी तांच्या अंतस्करांत तो ओंपलां तें तो काडून व्हरता. तशेंच कडपी सुवातेर पडलेल्या बियां बरी जावन आसा तें हे. देवाचें उतर आयकतच तें संतोशान घेतात ते, पूण तांचे थंय पाळ रोमानांतलेल्या वरवीं थोड्याच काळाक ते बाळटात. उतरा पासत कश्ट दगदणी उठत जाल्यार ते घडयेन दंडळटात. कांट्या झाडां मदें पडलेल्या बियां बरी आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकतच, पूण संवसाराच्या राटावळींनी आनी दानाचे बुलीन आनी स्वार्थान देवाचें उतर तांचे थंय चिडता आनी पळावीन जाता. शेकी बोरेन धरणीर पडलेल्या बियां बरी जावन आसात ते हे. ते देवाचें उतर आयकोन ते मानून घेतात आनी फळ दितात. एकलो 30 वांट्यांनी, एकलो 60 आनी एकलो 100.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्ताचो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, बो वापरपाचो वंजल तुमी आज आयकलो. पयल्या वचपान ब्रेगोरां बरयल्या पत्रां सयत तांची पातकां उड्ड आसा काडचो ना. कित्याक तांणी काळजां मनांत ती पातक वळखून दूख पावल्यांत. आनी वंजलांत आमी पळयलें जाल्यार जेजू सगळो लोक जायतो लोक आसलो म्हणटात, इल्लो न्ही जायतो. आनी त्या दर्या तडीर तो आसतना, सरोवरच्या तडीर तो आसतना जायत्या जाणांक तो पळोवंक मेळटो नासलो. कित्याक म्हळ्यार ते लेवल थंय दोंगर नातिल्ले आनी त्या लेवल जाग्यार तो रावता आसतना जायत्या जाणांक तो पळोवंक मेळचो ना. आनी दुसरें, त्या जाग्यार इतल्या लोकांक ताणें शिकोण दी जाल्यार कश्ट मारते आसले. ताणें सांगितलें आसलें तुमी सकडी वसा, हांगा म्हाका वेळ ना. पूण पळया जेजू कितल्या आबरबाय तरान तो थंय आसल्या मासवार चडलो. कित्याक लोकां तावन इल्लें डिस्टन्स वरेविंगाड तो रावलो आनी थंय तावन लोकांक शिकोण दिवंक तो लागलो. आनी हाचो अर्थ इतलोच, खंयचेय कश्ट आयले म्हणून आमी आमची वावंट सण सोडची न्ही. देवाचो मोग आनी देवाच्या उतराची रूच सागची सण सोडची न्ही. जावंक पुरो तडबडी विदोळी येतात, कित्याक आमी ते समजून घेवना. त्या खातीर हांवें केदाळे म्हणच्या थोड्यान विचारच्या कितें कांय कश्ट म्हण आसा. हांवें म्हळ्यार कश्ट म्हणल्यार कांयच भोगना. कित्याक सोमी तुजे सांगात आसतना, सोम्या सांगात तूं आसतना ते कश्ट उतरणी करचो तो जावन आसा. आमी जायत्या जाणांनी आयकलें का मारुभुमींत एकलो आपल्या बापाय सांगात वेता आसतना ल्हानसो भुरगो तो चलोन वेतालो आनी चलोन वेता आसतना पाटीन ताणें पळयलें आनी ताका दिसलें फकत आपल्या बापायची मेटां मात, ताची मेटां दिसोनात. आनी ह्या वेळार तो डॅडी म्हणा लागलो, डॅडी तुजे सांगात हांवें चल्लो, म्हजी मेटां दिसनात. ताका बापूय म्हणा लागलो, म्हज्या व्हडल्या मेटा वयर तुवें तुजें ल्हान मेट दवरलाय, त्या करून तुका तें सलीस जालें आनी तुजी मेटां भोव वापरपाची हळवायची जाल्यात. आमच्या जिवनांत ती मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचो करो मोग करता आसतना देव आपले वाटो उक्त करता. देव तशें आमकां कश्ट म्हूण भोगनातल्या बरी आमकां तो उतरवणी करून दिता. त्या खातीर आमी खंयच्याय भियोवचें न्ही, देवा कडेन मागचें, देवाच्या वर्ता मोगान जियोवचें. हें जावन आसलें जिवीत संपाद्रे पियोचें, कश्टांचें निरंतर पिडेचें. जाल्यार तो म्हणा लागलो, म्हज्या देवा सांगात आसतना खंयची पिडेचे लेख ताका नातले, खंयचे कश्ट म्हूण ताका भोगनातले. ताच्या बदला लोकांची वर्ती सेवा ताणें केली आनी जियोन रितंदो त्या वर्त्या जाग्यार जायती लांब वर्सां तो आसतना लोकांच्या वर्त्या सेवेन तो भागीदार जालो. त्या देखून पाद्रे पियो म्हणल्यार वर्तें नांव तो घेता आसतना सगळ्यांच्या वर्त्या जिविताच्या कश्टांक तो भागीदार जावन ताचे कश्ट हळवाय काडच्याक आपल्या बापा लागीं विनंती करी लागलो. आमी सोम्या सांगात एक जावन जियेत आसतना हर एकी सोमी सांबाळटा, हांव न्हय, तूं न्हय, सोमी एकलोच. आमेन. बेटोणे गीत C6. उंड्या संगी गे आमची काळजां, अत्रेता ती तुका, ये बापा सगळींच्या मोगाच्या. तुझ्या मेजा भोवती आमी हाजर जाल्यां, आमच्यो ल्हान ल्हान काणिको आमी हाडून आयल्यां. तुजे लागीं एक जावं आमी भोव आशेतां, ये बापा सर्गीच्या. उंड्या संगी गे आमची काळजां, अत्रेकता ती तुका, ये बापा सर्गीच्या मोगाच्या. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदता देवा बापा मानता तसलें जा म्हणो मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्या शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या मंगळा बापा, पियेच्या वर्त्या जिवनांत जायते बरेपण तुवें ताका दिलें, कित्याक तुजो खरो भक्त तो जावन आसलो.
आमच्या जिवनांत ह्या काणिकेद्वारे आमी आमकां समर्पण दिवच्या आणि तुझ्यावर त्या पावडतान सदांच वाडवळ जावन अखंड मापान तुका खरें साक्षी जावच्या हे बलिदान आमकां निर्मव आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमचे काळजा उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक देन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपद आनी सष्टाच्या देवा सर कल्याण सत्य आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्या सो त्या तुज्या आनंद शब्दाच्या वर्त्या पुण्या वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलें तस करो क्रिस्त आमच्या मदकात जियेलो आमच्या जिविताक जाय जाल्यार बरेंपण ताणें आपणयलें आमच्या पातका खातीर आपलो जीवत ताणें दिलो त्याच वर्त्या क्रिस्ताचो मोग केलो संपाद्रे पियो आपल्या कुडीर आसले ते गाय व्हांवोन त्या कश्टांच्या बदलाक त्या सोम्याची घटसाण ताणें साकली त्या संतोच्या नादार उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गींचो सदाळबाण निरंतर गायता तुजे मुखार पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय ओन सर्गी तुका जय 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 ओन सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता जय जय ओन सर्गी तुका जय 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 ओन सर्गी तुका जय. बापा करस तो पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुझ्या पवित्रत्म्या दडोवन ही देणे पवित्र कर पण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या सुखशान कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परिचय जाता ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें ही तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सश्टी करळचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात. बावट सगळ परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासनी पुन्हा जीवनपणा समय भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवित सोंड आनी सोडूची काल्स तुका समर्पिता तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सोदला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वराक की आपले तुमचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सवेस उगडास काडे प्रांसी आमच्या बगे बापा पिडेपाल आमच्या गोळी बापा सगळे याजकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुन्हा जीवनपणाचो बरोसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्या समेस्तां तुज्या परजालीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दाय कर म्हूण आमी मागता. सर्वेस्वर आमच्या मंगळा बापा संपाद्रपियाच्या वत्त्या मजतीन ही मोगा आची तुजी भुरगीं हांगा जमल्यात चडांत चड मापान ताच्या देवस्पणान एक जावन
तांचे आसले सक्कडी उणेपण भरती करच्या, कसले कश्ट, कसले वळवळे, कसले विदवळी, कसले सक्कडी वडण्यो ते सगळे संपोवन तरान आमी नीव रावन तुज्या वर्त्या मोगांत भरच्याक आत्मीक तराची वाडावळ चड आनी चड मापान आमच्या थंय जावच्या अखंड बावडतान आमी जियोवचे आमकां आदार दी. ओंकार मेरे देवाचे मागीर संगती बघेन देवन तुका तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असीजो सम फ्रांसीस सम पाद्र पियो सम आंतोनी सम क्लारा बरोबर सश्टाय सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गाव आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. समेन भोव मोगाचे आनी अपुरबाचे प्रार्थना आमकां शिकयला आनी प्रार्थना भक्तीन सांगता म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळण्या पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवा. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवा. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या बागड्यांच्या सोडवंदर जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान तेले आमकां तुज्या उदार काकोळ दिन सरपात काडली सुटय आनी सर कदनली वाटय सम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दवदतामुळे तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बातकाचे न्ही पूण तुज्या पयस सभेच्या बावडताचे दिश्ट घालन तुजे कुशी भरून तिका शांती देणे कोटान सांबाळ. तुजी ताणी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती समाधान आनी मायमोग सदांच तुमचे सवे आसो. मायमोगाचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाच्या बाबड्यान पळया आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हाचे थंय आसा उतरां जिविताची. ताचे उतर आत्मीक सकत आमचे थंय वाडयता आनी बावडटा खंड मापान चडयता. अशें जेवणाक आपयलेले आमी सर सुभागी सोम्याक म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या कस उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गी राया. दुर्बोळ्या काळजान मोज्या जिविता कुंवरा कुरपे सागोरा. वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गी राया. दुर्बोळ्या काळजान मोज्या जिवो उंडो तूं जिवीत दिताय. पातकाच्या पासांतलो म्हाका राखताय. प्रकाशीत सूर्यो तूं उजवाड फांगताय. जिवीत मोचे नंदन करताय. जिविताक कुंवरा कुरपे सागोरा. वंदन ये क्रिस्ता स्वागत स्वागत सर्गी राया. दुर्बोळ्या काळजान मोज्या बोरो गोवडी तूं शेळयांक राखताय. पाचव्या सरोवाक व्हरून पायताय. जिविता जर तूं तान बागयताय. सर्गींच्या सुखाक व्हरून पायताय. जिविताक कुंवरा कुरपे सागोरा. वंदन ये क्रिस्ता
दुर्बळ्या काळजान म्हज्या लाभय सौम्या आज तुजी कृपा करच्या सदां आमी तुजी सेवा बिडार कर काळजांत्या हर एक दिसा हातन सांबाळ येसर गिराया जिविताक वरा कर पेसागोरा वंदन ये क्रिस्ता स्वाग स्वाग सर्गिराया दुर्बळ्या काळजान मोजा कोण देवाचे उतर ऐकून त्या उतरा प्रकार जियेता तो फळ दिता 30, 60 आणि 100 वाट्यांनी. प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या मगळा बापा वर्त्या देण्यान तुवें आमकां बरलाय आत्मीक खाण तुवें दिलाय त्या पोशणा जरी चड आनी चड मापान आमी आमचें जिवीत तुज्या मोगान बरोवंक करा भक्तेन संपाद्री बरी आमचें जीवन पवित्र करूंक जाय जाल्यार आत्मीक सगत आमचें थंय वाडय आनी चडय आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवे दादे बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मुखेल भाव भयणीनो आभार आमी मानता तुमी ह्या देवस्थानान बगिता जाल्ल्या खातीर आत्मीक कार्यांनी वडावळींत तुमी सदां सक्रीय जावन एक जावन देवा लागीं अपुरबायेची कृपा मागोन घेतल्या संपादवेच्या वर्त्या मजतीन तुमची सर प्रार्थना फळादीक जावं दी. सदां तुमच्या जिबेची रेलिकेची परब फेब्रुवारीच्या 15 तारखेर आमी आचरण करता. तो दीस शनवार सांजेर 6 वरार मिसाचें बलिदान आसतलें आनी त्या दीस इंग्लिशांत आसता युजली पूण आमी रेलिकेची परब आसतल्या देखून शनवारचें बलिदान कोंकणींत हांगा आसतलें. संभ्रमीक बलिदानाक सांजेच्या 6 वरार तुमकां वर्त आपोवणें आमी दिता. फेब्रुवारीची 15 तारीख शनवारा 6 वरार रेलिकेचे आंतोरच्या रेलिकेची परब तुमकां सर्वांगी वर्तो स्वागत आसा. वचून येयात क्रिस्ता शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सुमेचे नांवे आमचो आधार सम्या दयेन आयका आमचे मागणे आमचे बाप तुजेशी पावून सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्वेस्पर आमच्या मगळा बापा ह्या उण्याचे तुझे आशीर्वाद आमी मागता. हे उण्या आमी सेवता आसतना शारिरीक तरान मातनी आत्मीक तरान आनी भावनात्मक तरान आमची वाडावळ जावचें आगतचें कितें तुजें उतर आमचें थंय आमी आयकोन ग्रासिता तें उतर फळादीक तरान बरें वळ दिवच्याक आमकां पावो कर आनी तशेंच ह्या उण्याचे द्वारे आमचें भक्तीपण वाडोवन दी आनी सोडोवन दी आनी पवित्रपण सदां निशेवन दी. तुज्या वर्त्या अभ्यासावांनी तें पवित्र कर बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. Padre Pio Bapa करताव नामान तुका क्रिस्ताचे गाय घेवन पोवीज माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख पावो जावं मागामचे पासोत Padre Pio Bapa जेजूच्या पाशावान भाग घेवन प्राचित कर काल तो जालोय जेजू सोमो करून माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावं मागामचे पासोत Padre Pio Bapa पातक्यांक दयाळ मोगान बगसून जेजू सोमो तुवें दिलोय जेजू सोमो करून माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावं मागामचे पासोत Padre Pio Bapa दुबळ्यांच्या आदारा कश्टातेल्यांच्या तूं बुजवणदारा जेजू सोमो करून
माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावं माग आमचे पासूत पाद्री पियो बापा निरासपण भक्तेल्यांक अजापानी बरे करीत आसाय जेजूचो मोग करून माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावं माग आमचे पासूत पाद्री पियो बापा भुमीच्या तूं मिठा पृथ्वेच्या परसळीत तूं उजवाडा जेजूचो मोग करून माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावं माग आमचे पासूत पाद्री पियो बापा सर्गी देवा राजान त्रिएक देवाक तूं महिमा दिवन आसाय जेजूचो मोग करून माया मोगांची येवन सर्गींचे सुख फावो जावं माग आमचे पासूत मोगाळ पुत्राचो वे आमकां मरी आशीर्वाद दिव आमकां सांग पाद्र पियो बगेन कुसाचे कुरवेन न्यावरांक आमचे देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.